गोंय विद्यापीठाचे नवे कॅल्क्युलेशन मुखार आयला। गोंय विद्यापीठान फाटल्या 5 वर्सांत वेगवेगळ्या पदां खातीर 60 जायराती काडिल्ल्यो। तरणाट्यांचो जायरातींक बरो रिस्पॉन्स। काडिल्ल्या 60 जायरातींतल्या कांय जायरातींची नोकर भरती जाल्या, कांय उरल्यात। मात ह्या पदां खातीर अर्ज केल्ल्यांचो आंकडो पळयात आनी त्या अर्जांतल्यान गोवा युनिव्हर्सिटीक मेळिल्ली येणावळ पळयात। गोंय विद्यापीठान फाटल्या 5 वर्सांत वेगवेगळ्या पदां खातीर वट्ट 60 जायराती काडिल्ल्या। फॉर्मांची फी वट्ट 24,64,000 रुपया युनिव्हर्सिटी कडेन जमा। 31 रेग्युलर पोस्टां खातीर जाल्यार 29 कॉन्ट्रॅक्टी पोस्टां खातीर जायराती काडिल्ल्यो। फाटल्या 5 वर्सांत 60 जायराती पळोवन वट्ट 11,852 अर्ज आयिल्ले। 9,732 रेग्युलर पोस्टां खातीर जाल्यार 2,129 कंत्राटी पदां खातीर अर्ज। LDCच्या पोस्टा खातीर 5,203 लोकांनी अर्ज केल्लो। 10,17,100 रुपया LDCच्या फॉर्मांतल्यान युनिव्हर्सिटीक मेळ्ळ्यात। रेग्युलर पोस्टाच्या जायराती खातीर केल्ल्या अर्जाचे विद्यापीठाक वट्ट 20 लाख रुपया मेळ्ळ्यात। उरिल्ले 4 लाख कॉन्ट्रॅक्टी पोस्टांच्या अर्जांची फी। मजगती हातूंतली चडशीं पदां भरल्यात। नव्या पदां खातीर नोकर भरती प्रक्रिया सुरू आसा म्हूण गोंय विद्यापीठाची जाप। स्टुडंटा खातीर साहिल नारुलकार।